ओके एनस गोंयांत येयला हांगासर केरलाचो मनीस। हांगा बारीक बारीक पयलीं कितें कितें विकतालो आनी इतकी फुडली जमीन ताणें सगळी ऑक्युपाय करून दवरली। तेजे सगळे मोडलेले तोडलेले सगळे सामान म्हणजे गाडयो घोडे JCB हे ते सगळे हांगा मांडून दवरला आनी कोण विचारिना। तुमकां आतां आमी दाखयले न्ही, 2 व्हिडिओ दाखयलो। एक शांतीनगर वास्को न्यू वाड्याचो शांतीनगर आसा पळय तो KNSाचो, आनी दुसरो आमी दाखयला तो चिखलेचो झाडां बिडां विकता पळय आनी स्पॉट बीट विकता पळय आयदनां बी हेजी चिनी मातीची ते दाखयला तुमकां आमी। हे दोनूय जागे जे आसा हे कोमलुदात लेणाचे आसा। हे कोमलुदात लेणाचे जागे असताना हेंच्यांनी आतां कितली वर्सां पासून हे जागे KNS आसा जाल्यार कितली वर्सां पासून तो जागे आडयला आसा। आनी पयलीं तो नळे विकतालो, शिमीट इल्लो विकतालो आनी खडी इल्लो विकतालो आनी हेजे पत्रे शिमिटाचे पत्रे विकता। आतां पळयलें तेणें अख्ख्यो 2000 मिटर तेणें सगळ्यो गाडयो तेज्यो मोडलेल्यो गाडयो JCB रे हे रे ते रे सगळे थंय आसा आनी तो वयल्यान दादागिरी करता। तेतून नेविकारान भायर येवन बोर्ड मारलेलो आसा। अरे कोमलुदात जागो त्या नेविकारांक फक्त त्या नेविकार हांगासर जागो खावपाकूच येतात का कितें? सगळ्यो जागो आडोवंक सोदता ते। आमचो पयलीं भितर ग्रावंड आसलो तोय तेंच्यांनी खाल्लो, भायर KNS खाता अशें जागो कोणूच तेका विचारना। काल पळय हालींच म्हणजे कालच्या म्हयन्यान नवी कमिटी जी येयल्या कोमलुदाताची नवी कमिटी जी येयल्या ते कमिटीवाले कितें पळयता तो हॉटेली आहा हरशीं लोकांनी इल्लेशे एक नळो सुद्दां बसयले जाल्यार धांवत सुट्टा विचारपाक तुमी नळो कसो बसयलो काय म्हणून। तुमकां घर तुमचें मोडटलो, तुमचें हें मोडटलो तें मोडटलो म्हणून। तो साळकर पळय आसा तो नळो सुद्दां जर कोणी बरय धांवता आनी ह्या भायल्या लोकांनी इतलो जागो आडयला फुटले कांय दिश्टी पडना, कांयच दिश्टी पडना। लोकांक आमच्या गोंयच्या लोकांक जर कितें करता जाल्यार तुमी धांवन येता। अरे कोमलुदातल्यान ह्या गोंयच्या लोकांक लागून दवरलेले आसा, हे भायल्या लोकांक न्हू। तेतून तुमी कितें पार्टनर आसा काय दिसान दीस हाजेचो बटवो तुमकां मेळटा म्हणून ह्या लोकांक तुमी सपोर्ट करता। आनी हें कशें केलां थंयसर गाडी पार्किंग करूंक मेळना, जावं थंयसर सिनियर सिटीजनांक बसपाक लागून ती हें केल्लो जागो केल्लो आनी पंचायतीन तेतून रेजोल्युशन घेतलेलें थंय बेंची घालतले आनी सिनियर सिटीजनांक बरें बसपाक सांजेचें हें करतले। थंय झाडां पडां लावंक दवरल्या तेका इल्लोसो पयलीं जागो दिल्लो एक 100 मिटरा भितर। आतां पयलें जाल्यार 2000 मिटर तेणें ऑक्युपाय करून दवरला। कितें म्हणजे लोकांक अशेच जागे लोकांनी खावप आनी आमी पळयत रावप, आमच्या सिनियर सिटीजनान सुद्दां स्वास नितळ घेवप ना। तुमी तुमच्याच बटव्याची सगळी तयारी करता। हो साळकर आनी तो हॉटेली म्हणून कोण आसा पळय न्हू काम चोर कसो लोकांक फक्त नागोंक भोंवता। खूब कंप्लेनी आहा तेजे म्हाजे कडेन रिटर्न कोणा कंप्लेन दिले जाल्यार तेका वयल्यान धमकी दिवंक भोंवता हो। हेंकां धमकी दिवंक जायना रे बाबा, तुका जायना असा हिम्मत न्हू। हेंकां दोगांक काड आनी दाखय तर तुका मानपाचो। तेज्या उपरांत तुजें केन्नाच हांव नांव सुद्दां घेवचें ना। हेंकां आमूट तर पळया तरी ते केनाकूय आमट आनी तेकाय आमूट। ते कोण तो नेपाळी काय कोण तो थंयसर फक्त तुमी पार्टनरशिपाक काम करता, तुमकां जाय तशें हें करता, तुमी पयशे घेता आनी तो आमच्या लोकांक आमकां हें आसा आमच्या खुस्तार तो आपूण हांगासरले तो येयला केरळासून, तो येयला कलकत्तासून आनी तुमी सगळे तेंचे हे जाल्या जावय जाल्या आनी म्हणून ते अशें जाला। हे खरें म्हणून जाल्यार जाता तितले बेगीन लोकांक ते चिखलेन ओल्ड सिनियर सिटीजन आहा
तांकां बसपाची तयारी करा, तांकां बसपाक दिया. आनी हे हांगासर आमकां युथांक आमचे कितें तरी गाडी दवरपाक ना जाय, तांकां बॅडमिंटन खेळपाक जावं कितें करपाक एक बारीक ग्रावंड तरी आसूंक जाय. तेंय करिना तुमी. ते करूंक दिया. तेणें सगळें आडोवन दवरला मरे, 2000 मिटर सगळो आडोवन दवरला जागो. दिसना तुमकां? पळया ते अशें हळूहळू करून न्हू काबार केले तुमी, काबार केले तुमी. वेळीच सावधान जाया. आनी हें जायना. आनी तो KNS आपूण कोर्टान गेला म्हणटा. कोर्टान खंयच्या कोर्टान तो सांगिना. तो खंयच्या कोर्टान वयता तो? खंयच्या कोर्टान वयता? आमकां कितें खबर ना? चुनो लायता. तुमी तांकां कांय हें करिना म्हणून तांकां इतलो मोद मारला, सोडून दिला. ताका हांवें एकदां तेजेर हांव कावन्सिलर आसतना तेजेर पेटयल्ले तेजेर कंप्लेंट. तेज्या उपरांत तेणें कमी केल्लें, कांय धरून नासलें. हळूहळू हांव ना अशें पळयलां, तेणें खावन काडलें. सगळे कावन्सिलरय न्हिदले आनी तुमीय न्हिदल्या. सगळे खावन काबार केले. देव बरें करूं.